कीर्तन 53 साम्स 53 देव ना म्हणटल्याची गत. पिसो आपल्या मनात म्हणटा देव ना कुसडी आनी बुरसी असल्यांची कर्तुवां बरें ते करतलो मनीस कोणूच ना. सर्गींत हांव देव मनशाचे नदर मारता, देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसत काय म्हूण पळयता. सगळ्यांनी वांकडी वाट धरल्या, सकटांची चाल खोटी जाल्या. बरें ते करतलो कोणूच ना, एकलो पर्यंत ना. ह्या सगळ्या खोट्या मनशाक गिन्यानच ना गाय. उंडो खेल्ल्या बरी म्हज्या परजेक ते ग्रासितात, पूण देवाचें नांव ते उलो मारिनात. जंय भिवंक कसलेंच कारण ना थंय ते भियान थरथरतले, कित्याक तुजेर दाड घालल्यांची हाडां देवान शिंपडायल्यात. तांकां देवान सांडले देखून ते लजेक सांपडले. सियोनातान इस्रायलाक सोडवण येवं, जेन्ना देव आपल्या परजेची दशा बदलितलो, तेन्ना जाकोब उल्हासतलो आनी इस्रायल संतोसतलो.